बर्स हांकां हुनूनीत परबीं आमी पळयता की 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा गोंय मुक्त जालें आनी 450 वर्सांच्या पोर्तुगीज राजवटींतल्यान गोंय मुक्त करपाक ज्या ज्या हुतात्म्यांनी बलिदान दिलें अशे 74 हुतात्मे आमी आयडेंटिफायड केले. हूज हू ह्या बुकाच्या निमित्तात परत परत गोंयच्या लोकांच्या मुखार हाडप हें आमी सातत्यात सरकाराचें कर्तव्य समजलें आनी सदोदीत हें लोकांच्या मुखार हाडिल्लें. आमी आयज पर्यंत गेल्या 63 वर्सांक आयकताले की गोंय मुक्ती संग्रामांत सगळ्यात पयलो हुतात्मो बाळाराया मापारी अस्नोडच्या बस स्टँडाच्या फुडल्यान तांचो पुतळो हो सदोदीत आमी सगळे जाण पळयताले. पण तांची धूव ही एकाकी रावता, हिका केन्नाच तिजोय सन्मान केन्ना जावंक नाशिल्लो. ओके, ती खंय रावता, कितें रावता हें आमकां कोणाक खबर नाशिल्लें. शेषनाथ वाडेकर हांची काणी आमकां खबर नाशिल्ली आनी हिरवे गुरुजींचे म्हणजे ज्यांच्यांनी महाराष्ट्र कर्नाटक हांगासरूय येवन ह्या गोंयच्या मुक्ती संग्रामांत 1954 ते 1961 पर्यंत ज्यांच्यांनी वांटो घेतलो. गोंयांत ते फ्रिडम फायटर आसात, बट गोंया भायले अशे कितलेशेच फ्रिडम फायटर्स आशिल्ले ज्यांच्यांनी वांटो घेतलो. तांकां खरें म्हटल्यार ते हुतात्मे जावन गेले. तांच्या फॅमिलीक अल्प काळ अशी थोड्याच जाणांक पेन्शन मेळ्ळी, थोड्या जाणांक तर पेन्शनूय मेळोंक ना. ह्या 74 पैकी खूब कमी लोकांक खरें म्हणजे सरकारी नोकरी मेळ्ळ्या. तांच्या भुरग्यांची तुमी जर पळयशात जाल्यार ह्या सगळ्यांची एज तशी पळोवंक वचत जाल्यार तेन्नाच्या सरकारात तांकां नोकऱ्योय दिवंक ना, म्हणून तांकां नोकरी मेळूंक ना आनी तांकां एकंदर खऱ्या अर्थात तांचे पेरंट्स जे सॅक्रिफायस केले त्या सॅक्रिफायस तांकां कसलोच बेनिफीट जावंक ना. पण गोंय सरकाराक मुक्ती दिवपा खातीर त्या 74 हुतात्म्याचो सगळ्यात व्हडलो वांटो आशिल्लो. ताज्या उपरांतचे सगळे फ्रिडम फायटर्स हांच्या भुरग्यांक आमी 100% नोकऱ्यो तरी दिवपाक शकले. पण गव्हर्मेंटाच्या पॉलिसी प्रमाणे फर्स्ट जनरेशनच्याच भुरग्यांक आमी नोकरी दिताले आनी तेजोच आस्पाव म्हणून फर्स्ट जनरेशनच्या भुरग्यांक नोकरी मेळ्ळी. हातूंतले ज्यांची आतां सगळ्यांची नांवां घेतली तेतूंत पयले हुतात्मे जावपी बाळाराया मापारी हांची आयज धूव आमच्या मुखार आसा. म्हाका खूब बरें दिसता गोंय सरकारचो मुखेलमंत्री ह्या नात्यात आमी तांकां आयडेंटिफाय करून त्यो आसा थंय तांकां कळयल्यो आनी मुजरत ती आयज हांगासर हजर रावली. खरोखरूच एक मनाक खोस भोगता, मनाक धासूच भोगता. म्हणजे पूर्ण 5 वर्साच्या कार्यकाळींतलो सगळ्यात व्हडलो आनी बरो कार्यक्रम जर खंयचो आसत जाल्यार तो आयचो आसतलो, जो एक खरोखरूच मनाक एक आनंद दिवन वता. मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत सुद्दां ह्या राज्याचो 63 वर्सां उपरांत ज्या हुतात्म्याक याद करून तांचें स्मरण करून आमी गोंयकारांच्या सगळ्यांच्या मार्फत तांच्या मुखार नतमस्तक जावपाची ही वेळ आशिल्ली. घडये 74 नासत, बट त्या 15 जाणांक आयडेंटिफाय करून तरी आज समेस्त गोंयकारांच्या वतीन तांचो भोवमान हो करपाक मेळप ही खरोखरूच म्हाका व्हड गजाल आसा. हे डिसिजन खरें म्हणजे आमी 2022 घेतलेलें. कर्नल बेनीपाल सिंग हे पत्रादेवीच्या त्या 15 ऑगस्ट 1955 पयल्या पोर्तुगीजांनी जो गोळीबार केलो तातूंतल्यान सगळ्यात पयली गोळी लागपी हे 22 वर्साचे तरूण कर्नल बेनीपाल सिंग आशिल्ले. त्या कर्नल बेनीपाल सिंगाची ती वीर पत्नी वीर माता आयजूय हयात आसा. ती केन्ना तरी वाट पळयताली की हय गोंयांतल्यान काय तिका आमी पेन्शन दिवंक ना, गोंय सरकारान कारण गोंया भायर आशिल्ल्या लोकांक पेन्शन दिवंक ना, केंद्र सरकाराची कितें तरी पेन्शन तिका मेळटा आसतली, बट गोंय सरकारांतलो कसलोच बेनिफीट तिकाय मेळूंक नाशिल्लो. म्हाका अभिमान आसा की 22 सप्टेंबर 2022 ह्या दिसा तिच्या घरा कडेन वचून त्या वीर मातेचो सन्मान करपाचो योग म्हाका आयलो आनी जी भावना जी तांच्या दोळ्यांत हांवें पळयली तो म्हाज्या खातीर न विसरणारो क्षण आशिल्लो. खरोखरूच आज परत एकदां हांव त्या वीर मातेक जी कर्नल बेनीपाल सिंग हांची वीर पत्नी आसा तांकांय याद करता. बसवराज हुडगी हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार मूळ कर्नाटकांतले. खरें बरेचशे फावटी आमकां दिसता की गोंय मुक्ती हय आमकां जरी म्हणटा की आमी पोर्तुगीजांतल्या जुल्मी राजवटींतल्यान विजय ऑपरेशनांतल्यान आमकां विजय मेळ्ळा, बट तें विजय ऑपरेशन जावपाक चक्क 14 वर्सां लागलीं. म्हणजे तेन्ना आशिल्ल्या त्या काँग्रेसच्या सरकाराक गोंय मुक्त करपा खातीर आनी विजय ऑपरेशन घडोवपा खातीर जर पार कोणी पाडलें आसत जाल्यार ह्या 74 हुतात्म्यांनी ज्यांच्यांनी कंटिन्युअसली आमी पळयता की 1947 पासून भारत मुक्त जालो, पण गोंय मुक्त जावचें म्हणून 74 बलिदान दिवचें पडलें. खरें म्हणजे तेन्नाच्या सरकाराक हें जर 1947 जर आमकां मुक्ती मेळिल्ली जाल्यार हे 74 हुतात्मे जावचे नाशिल्ले. म्हणजे हे जर जावपा खातीर तांकां हुतात्मे जावन आमकां तब्बल 14 वर्सांनी म्हणजे तेन्नाच्या विजय ऑपरेशन घडोवन हाडचें पडलें. तातूंतलोच एक बसवराज हुडगी तांचोय पूत
आज तेकाय दिसता की 63 वर्सां उपरांत आमी कसलीच पेन्शन किंवा कसलोच जॉब ताज्या फॅमिलीक केन्ना दिवंक नाशिल्ले. फक्त केन्ना तरी आमी फक्त याद करताले. आज परत एकदां ते आमच्या मुखार आसा. मनाक खूब खोस भोगता की ते स्वताहून हांगासर आयले. मी आपलं खूप खूप अभिनंदन करतो. आपण मुद्दामून या ठिकाणी आज आलात. शेषनाथ वाडेकर हांची तर काणी आतांच त्यांच्या नातवान तुमकां सांगली की ज्यांच्या पुराय फॅमिलीच्या बद्दल की हय हिस्ट्रीत बरयल्ल्या प्रमाणे तांकां अरेस्ट केली. अरेस्ट करून तांकां आग्वाच्या जेलींत घातले आणि त्यानंतर तांकां मरण आयलें. बट ताज्या खातीर फक्त तिरंगो हिरवे गुरुजींच्या हातांतलो तिरंगो सकयल पडल्या उपरांत फुडें घेवन वचून परत तीच लढाई तशीच चालू उरची म्हणून तेरेखोलच्या त्या स्मारकाचेर आयजूय बी म्हणजे आमी शेषनाथ वाडेकर आनी हिरवे गुरुजींचे स्मारक 60 वर्सां उपरांत तयार करपाचो योग हो म्हाज्याच सरकाराच्या कार्यकाळांत आयलो. हे म्हजें भाग्य समजता हांव. ती याद हाज्या पयलीं जावंक नाशिल्ली. आज परत एकदां शेषनाथ वाडेकर हांकां आपण या ठिकाणी मुद्दामून आलात आणि त्यासाठी खूप खूप धन्यवाद. तुळशीदास बाळकृष्ण हिरवे म्हणजेच हिरवे गुरुजी. हिरवे गुरुजींच्या बद्दल तांच्या पुतात सगळी स्टोरी काणी आमकां सांगली आणि न चुकता आमी पळयता की 19 डिसेंबराक हिरवे गुरुजींचे पूत तांचो नातू हो गोंयच्या फ्रिडम गोंयच्या ह्या मुक्ती संग्रामात वांटो घेवपा खातीर मुद्दाम येता. खरें म्हणजे अभिमानाची गजाल आसा. आमच्या मुखार उलयता आसतना दाद देसाय जे आमचे फ्रिडम फायटर एसोसिएशनचे अध्यक्ष आहा तांच्यांनी सांगलें की खरें गोंयांतले कितलेशेच फ्रिडम फायटर्स ज्यांच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो बट ते चुकूनय सुद्दां 15 ऑगस्ट किंवा 19 डिसेंबराक उपस्थित रावना. शेषनाथ वाडेकर हांचे नातू आनी हिरवे गुरुजी हांचे पूत आनी नातू न चुकता गोंय भायरच्यान हांगासर येता. तांकां अभिमान आसा. खरें नोकरी घेतलेल्यांकूय हो अभिमान आसपाक जाय आशिल्लो. तांच्यांनी 19 डिसेंबर आनी 15 ऑगस्ट ह्या दिसा हय आमच्या दिल्ल्या जाणट्यांनी दिल्ल्या बलिदाना खातीर आमकां ही नोकरी मेळ्ळी म्हणून तेंच्यांनी उपस्थित रावप हें गरजेचें आशिल्लें. हांव हिरवे गुरुजी हांच्याय बी फॅमिलीचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. बाबुराव केशव थोरात म्हणजे हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार चंद्रपूर डिस्ट्रिक्ट चांदा महाराष्ट्रा हांगासरले तेय बी तांचा आज तांचो कोण हांगासर येवंक ना बट तांचोय बी लिगल हेड्स फायंड आवट जाल्या उपरांत तांकांय बी हॉनर सर्टिफिकेट आनी 10 लाख रुपयाचो चेक हो दितले आमी. सकाराम यशवंत शिरोडकर हांचे फॅमिलींतले आज हांगासर आयले. तांचोय भोवमान जालो. रोहिदास मापारी म्हणजेच बाळाराया मापारी हांचे भाव तांच्या तशें जर पळोवंक वचत जाल्यार एकेच फॅमिलींतले 2 भाव हे गोंया खातीर शहीद जावप ही खूब कमी फॅमिली आसतल्यो. तितूंतली एक मापारी फॅमिली आसा. हांव खरोखरूच तांचो पूत आयज हांगासर हजर आसा. तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. आमी यशवंत सुखा अगरवाडेकर हे मुळात शिवोलेंतले. तांचे फॅमिलींतले सगळे मेंबर्स हांगासर आयल्या. फक्त एकटेच न्ही तर पुराय फॅमिलींतले सगळे जाण आज हांगासर हजर आसा. म्हणून हांवें म्हटलें की घडये कदाचित तांकां एकट्याय जाणाक तांकां नोकरी मेळूंक शकूंक ना. तांची एज बार जाली बाकीचे जाले बट तरी सुद्दां आज मोठ्या अभिमानान ते आज हांगासर हजर रावन आमच्या सरकारच्या वतीन आमी 10 लाख रुपयाची मदत ही तांकां दिवपाक शकले हें म्हाका खूब बरें दिसता. रामचंद्र नेवगी हांच्या पुराय फॅमिलींतले तांचे दोगूय पूत आनी धूव ते हांगासर हजर आसात. तशें पळोवंक वचत जाल्यार मूळ बिचोलचे आनी पुराय नेवगी फॅमिली इवन दो तेय स्वता नेवगी फॅमिलींतल्यान तांचे पूत हेय फ्रिडम फायटर्स आसात बट खंयसरूच आपल्याक पेन्शन न घेता सातत्यात समाजा परीत काम करत रावपी अशी ही नेवगी फॅमिली आसा ज्यांच्यांनी गोंयच्या फ्रिडम स्ट्रगलाक आपल्या बापाय उपरांत तांच्यांनी वांटो घेतलो आनी सातत्यात फ्रिडम फायटरा खातीर सतोदीत ते अग्रेसर रावले. ताज्या उपरांत आपल्याक कितें मेळटलें अशी सरकारा कडल्यान केन्नाच अपेक्षाय करूंक ना किंवा नोकरी तेंच्यांनी घेवंक ना. हांव त्या नेवगी फॅमिलीचेय बी खूब खूब अभिनंदन करता. तुमचें योगदान ह्या गोंयच्या मुक्ती संग्रामांत खूब व्हडलें आसा. बापू विष्णू गावस हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार चांदेल पेडणे हांगासले. पेडण्या महालांतले कितलेशेच फ्रिडम फायटर्स हे हुतात्मे जाले कारण पत्रादेवीक तेंकून आसलेल्या पेडण्या महालांत बऱ्याचशा लोकांनी त्या 1955 युद्धात तांच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात सहभाग केल्ले. तातूंतले ते एक ज्यांच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात थंयसरले सहकार्य करता आसतना ते 26 नोव्हेंबर 1955 ह्या दिसा तांचेर एटॅक जावन ते हुतात्मे जाल्ले. आज तांच्याय फॅमिलींतल्यान हांगासर आयल्या. तांचेंय खूब हांव अभिनंदन करता. बाळा धोंडू परब हांच्याय फॅमिलींतल्यान हांगासर आयल्या. तांच्याय सगळ्या फॅमिली वासियांकूय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता. लक्ष्मण नारायण वेलिंगकर हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या फोंड्या तालुक्यांतले
ह्या फोंड्या तालुक्यांतल्यानूय बी बरेचशे फ्रीडम फायटर्स खूब मोठ्या प्रमाणात सहभागी जावपी आशिल्ले, तातूंतले ते एक हुतात्मा जाले. दुसरे काणकोण फॅमिली, आमी सातत्यात पेडणे आनी काणकोण ह्या दोनूय तालुक्यांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांचे फ्रीडम फायटर्स हातूंतल्यान योगदान आशिल्लें. तातूंतले ते केशव टेंगसे आनी परशुराम आचार्य हेय बी हुतात्मे जाले. आज तांच्याय फॅमिलीचे मेंबर मुद्दामून काणकोण सांगून हांगासर आयल्या. आमी सातत्यात पळयता की म्हाज्या 5 वर्साच्या सरकाराच्या कार्यकाळात म्हणजे फ्रीडम फायटर्स हांकां पेन्शन आनी बाकीचे तर तेंचे आमी केन्ना खंयचोच इश्यूज दवरूंक ना, बट त्याच बरोबर गोंयांतल्या ह्या पुराय इतिहासात नोंद करी सारके कुंकळीचो उठाव आसतलो, पिंटोच बंड आसतलो किंवा आमी म्हणटा तशें राण्यांचो बंड आसतलो. दिपाजी राणे हांचो बंड हाका म्हणजे गार्ड ऑफ ऑनर हे कायमचे दिवपाचें काम हे म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळात केलो. हो म्हाका खूब अभिमान आसा, कारण सातत्यात जो देश आपलो इतिहास विसरता तो देश खूब फुडें वचूंक शकना. म्हणजे ज्या प्रदेशात आपलो इतिहास न विसरप हेंच गरजेचो आसता. आनी म्हणून तर ह्या प्रदेशाचो इतिहास ह्या 21व्या शतकात सुद्दां आमकां फुडल्या जनरेशनाच्या मुखार दवरप ह्याच हेतूंतल्यान कुंकळीचो उठाव, पिंटूच बंड आनी राण्यांचे बंड हे आमच्या खातीर तितकेच म्हत्वाचें आशिल्लें. आनी हे 74 हुतात्मे जेंच्यांनी आपल्या प्राणाचें बलिदान दिलें हेंय बी गोंयच्या इतिहासात ते आतांच्याय पिळगेक समजप हें तितकेच गरजेचें आशिल्लें. म्हाका खबर आसा, म्हणून तर आयच्या ह्या 63व्या पूर्वसंध्येक आमी हो एक खरोखरच घरगुती कार्यक्रम आसा. ह्या कार्यक्रमात खंयसरूच स्टेज कार्यक्रम नासून ही तांकां दिल्ली आदरांजली आसा हुतात्म्या खातीर. त्या खातीर मना पासून त्या कार्यक्रमाक आमी रिक्वेस्ट केल्या उपरांत सगळी कडल्यान ते हांगासर आयले. हांव आतांय पळयतालो की तांची म्हाका दोग-तीग जाणांनी रिक्वेस्ट केली की आमकां आमच्या घरांत नोकरी कोणाकूच मेळूंक ना. सरकाराच्या पॉलिसी प्रमाणे फक्त फर्स्ट जनरेशनाक नोकरी दिवपाक मेळटा. आमी ती सेकंड जनरेशनाक ओपन करूंकूय शकना, म्हाका खबर आसा. कारण सेकंड जनरेशनाक ओपन केली जाल्यार नोकरी मेळ्ळ्यांचेच भुरगे परत एकदां नोकरी मागपा खातीर आमकां येतले. बट तरी सुद्दां हांव तें कन्सिडर करून बाकी तांकां ज्या गोश्टीची मदत करपाक जाता हांव कटिबद्ध आसा मुख्यमंत्री ह्या नात्यांत. कारण म्हाका तेंच्यो भावना कळटा. कारण तेंच्यांनी बऱ्याच जाणांनी आपले म्हणजे खूब कमी वयात जशें सांगलें की आपले पेरंट्स तांच्यांनी हुतात्मे जाल्ले पळयल्या. तांच्यांनी तर पळयलें की शेषनाथ वाडेकरांचो हांगासर जेन्ना ताका तांची खरें म्हणजे पोर्तुगीजांतल्यान पोर्तुगीजांनी तांची हत्या केली. तांची बॉडी तेंच्या कडेन परत दिवंक ना, फक्त तांकां अस्थी परत दिवपाचें काम पोर्तुगीजांनी तेन्ना केलें. अशा पोर्तुगीज जुलमणी राजवटींतल्यान आज आमी मुक्त जावन 63 वर्सां जाता. आनी 63 वर्साच्या उपरांत हो कार्यक्रम हांगासर घडून येता. आमच्या मदीं फ्रीडम फायटर संघटनेचे अध्यक्ष बाब दाद देसाय हे सातत्यात सगळ्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं हजर आसा. हांव मना पासून सगळ्या जेंकां आमी खरें 74 जाण हुतात्म्यांचो बाकीच्यांचे फर्स्ट जनरेशन ना म्हणून आमी दिवपाक शकूंक ना. कदाचित बाकीच्या उरलेल्यांक खंय ना खंय तरी बाकीचे बेनिफिट्स हे तांकां जाले आसतले, बट विशेश करून ह्या 15 लोकांक कसलोच बेनिफीट व विशेष करून सरकाराच्या वतीन जावंक नाशिल्लो म्हणून घेतलेलो हो निर्णय आसा. सरकाराच्या ह्या निर्णयाक तुमी खूब मोठ्या प्रमाणात प्रसिद्धी दिली, तांच्यांनी बी दाद दिवन ते हांगासर आयले. हांव त्या खातीर तांचो सरकाराच्या वतीन खूब खूब आभारी आसा. तुमच्या सदोदीत आमी तुमकां सगळ्या जाणांक स्मरणांत उरतले. पत्रादेवीचो स्मारक जाल्या उपरांत 74 जाणांची हिस्ट्री ही त्या प्रत्येक पिलराचेर ही कायमची ही त्या पत्रादेवीच्या स्मारकाचेर उरतली इतकें सांगता. आनी सदोदीत ते 74 जाण ह्या गोंयच्या इतिहासात पत्रादेवीच्या त्या पूर्ण स्मारकाच्या निमित्तान सदोदीत इतिहासात त्यांची नोंद उरतली हांव इतकेंच सांगता. आनी आयच्या परत एकदां 63व्या ह्या स्वातंत्र्य दिना दिसा आयचो हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा आसतना मनाक खरोखरूच म्हणजे हांव जशें म्हणटा की 63 वर्सां उपरांत जरी तेंच्या मनांतल्यो भावना ज्यो हांव पळयतालो हें खूब समाधान जाता अशें म्हणपाक कांय हरकत ना. हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन परत एकदां तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. देव बरें करूं. चडांत चड देव बरें करूं सर. गोंय सरकारा वतीन गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर झुजपी जायत्या